आयज 79th independence day आसा आनी सगल्या गोंयकारांक हॅपी इंडिपेंडन्स डे आनी फेस्ताची मनोनीत परबी सगल्या गोंयकारांक. आयज हांव जे आमचे फ्रिडम फायटर हांव सगळे उगडास करता जे देशाक बलिदान दिलेलें आसा आनी तशेंच करून आमचो पयलो प्रायम मिनिस्टर आनी पयलो लॉ मिनिस्टर बी.आर. आंबेडकराक आनी पंडीत जवाहरलाल नेहरू हांव मान सन्मान दिता. आयज हांव सरकाराक पळोवपाक सोदता की आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन भरपूर बारीक लोकांचे मुद्दे आसा. आयज गार्बेज मेनन्स आयज सगल्याक आसा. आयज मेगा प्रोजेक्ट आमच्या गांवांनी येता पूण लोकांक आयज उदक मेळना, सारकें सुवेज सिस्टम ना, गार्बेज सगल्याक आसा. सो हे मेगा प्रोजेक्ट्स पळय आसा हे सरकार पळय हाडटा हे बंद करचें आनी पयलें बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चर आमच्या गांवच्या लोकांक दिवचें. आनी तशेंच करून आयज आमी पळयलेलें आसा की डबल रेल्वे नांव लायन होल एक्सपान्शन प्लॅनाच्या नांवाचेर लोकांचे घरां, प्रॉपर्टी, हेल्थ आयज काबार जावपाचें आसा. सो हांव सरकाराक विनंती करता की हे असले मेगा प्रोजेक्ट्स आयज 70 आयज 79 इयर्स जालेले आसा पूण लोकांक आयज बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चर ना, आयज पॉवर्टी आसा.